उभे राहूया. जेजू येता म्हजो जेजू येता आयच्या बलिदाना. जेजू येता म्हजो जेजू येता म्हाका धादोस करता. होजाना होजाना जय दाविदाच्या पुताक होजाना. होजाना होजाना जय दाविदाच्या पुताक होजाना. ताळे आमचे उबार जय जय गावया. जेजू आमच्या रायाक स्वागत करूया. ताळे आमचे गाव जय जय गावया. जेजू आमच्या रायाक स्वागत करूया. जेजू येता म्हजो जेजू येता आयच्या बलिदाना. जेजू येता म्हजो जेजू येता म्हाका धादोस करता. होजाना होजाना जय दाविदाच्या पुताक होजाना. होजाना होजाना जय दाविदाच्या पुताक होजाना. जेजू आयला तर आमकां ह्या बलिदानांत भाव भयणीनो तो एकठांय करता आशिर्वाद दिता. क्रिस्ताचें बलिदान आमी सुरू करुया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमीन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मोगाच्या भुरग्यांनो आमकां सगळ्यांक एका कुटुंबाची जावन एका काळजाची एका मनाची जावन ह्या जाग्यार आमकां एकठांय करन देवाचो मोग आमकां ताणें दाखयला. तर आतां ह्या मिसाच्या बलिदानांत ह्या अखेरीचे मिसाचें बलिदान तुमी घरा वयच्या पयलें देखून देवाक आमी आभारी जावया. तुमी हांगा आयिल्ल्यात तुमच्या खातीर आमी देवाक अर्गां दिता. तुमच्या आवय बापायन तुमकां धाडला. सगळ्यांचो आमी उडास करता. तुमकां ल्हान व्हड केल्यांत तुमकां दोतोन शिकयल्या देवाचे वळख दिल्या अशें सगळ्यांचो आमी उडास काडटा. तुमच्या कुटुंबाचो तुमच्या वडिलांचो तुमच्या फिरगज ह्या जगांचो धार्मीक भाव भयणीचो सगळ्यां खातीर आमी मागता. तुमचे धर्मसर तुमकां तांणी तुमची सेवा केल्या तुमकां मोग दाखयला. तशेंच ह्या जाग्यार आयिल्ल्या वेळार तुमकां जायत्यांची कुमोक मेळ्ळ्या. हांगा ह्या जगांची हांगा वावर करतल्यांची वॉलंटियर्स 12 जाण आसले. तुमकां कुमोक करूंक फकत एक कारण तुमच्या मोगान. देवाचो मोग तुमकां सगळ्यांक ताणें दिला. तर भाव भयणीनो ह्या वेळार भुरग्यांनो देवाक अर्गां दिया. सगळ्यां खातीर आमी मागया. देवाची रास तुमचेर येवं दी. देवाची खुशी तुमचे थंय जावं दी. खंयच्याय तरान आमी देवाक अपमान केला जाल्यार फावती बरी देवाक मान दिनासतना देवाची उतर आयकनासतना वडिलांक काल जायनासतना दोतोन बरी शिकनासतना शिका बरें करिनासतना विधेय जायनासतना सबार तणांनी आमी देवाक अपमान केला जाल्यार ह्या वेळार आमच्या चिंतनांनी आमच्या उतरांनी आमच्या करण्यांनी आदिल्ल्या सर पदकांचें बोगसणां मागोवन सांगात आमी म्हणया. हांव पदकी सर पदिता देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पदकां केल्यात. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून भगवान सदां संवकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण पातून मागता. सर पदुदा देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावों. आमेन. सौम्या काकूट कर सौम्या काकूट कर
प्रार्थुया. सर्पदिदरा देवा आमच्या मोगाळ बापा, आमचे खातीर कुर्सार मरून तुज्या पुतान सैतानाचें बोळ मोडलें. तुज्या गणी जणवयेचे आनी मोगाचे येवजणे पासत आमी तुका दिनवासता आनी ताच्या सांगाता एक दीस आमकांय पुना जिवंत कर म्हूण आमी मागता. आमच्या सुम्याच्यो पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजें सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणात जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. म्हजो केपडायो करतल्या तावन म्हजे मुखामळ हांवें गोंडोंक ना. इजाया प्रवादाच्या पुस्तकांतले वाचप. तकलेल्याक दैर दिवचें एक उतर सांगूंक हांवें जाणा जावच्याक सर्वेस्परा देवान म्हाका एका शिसाची जीब दिल्या. एका शिसा भाशेन आपणाक चीत दिवंक हर सकाळीं तो म्हजो कान जागृत करता. सर्वेस्परा देवान म्हजो कान उगाडला आनी हांव उपराटोंक ना. हांव पाटी सरूंक ना. म्हाका मारतल्याक हांवें म्हजी पाट दाखयली. म्हजे काड ओडतल्याक हांवें म्हजो पोलो दाखयले. केटण्या आनी तिंपये मुखार हांवें म्हजें तोंड लिपोवंक ना. सर्वेस्पूर देव म्हज्या आदाराक येता. देखून हांवें आत्मानाची पर्वा करूंक ना. देखून हांवें म्हजें तोंड फातरा भाशेन घट केलां. हांव लजेक पडचो ना म्हूण हांव जाणा. म्हाका न्हीद करूंक दिता तो लागींच आसा. तर म्हजेर कोण फिर्याद करीत. आमी सांगाता सदरे मुखार वचोया. म्हजे विरोध कोणाचो दावो आसा तो म्हजे मुखार रावो. पळया, सर्वेस्पूर देव म्हज्या आदाराक येता. हांव गुन्यांवकार म्हूण कोण थारयत. देवाचें उतर हें. देवाचे परोपकार. तुझे उदंदये म्हाका तूं आयक सर्वेस्पोरा आनी ह्या प्रसन्न काळार म्हाका कांडी. तुझे उदंदयेन म्हाका तूं आयक सर्वेस्पोरा काळार म्हाका कांडी. तुझे पासो देवा ही निंदा हांव सोंसता. तुझे पासो दिलस हांव भोगता. हांव जाला म्हज्या भावा भयणीक परकी. म्हज्या दायजा गोत्रांक परदेशी. तुज्या घराचो मान राखचे खातीर लासता म्हजें काळीज. तुका केंदल्यांच्यो केपडायो म्हजेर पडत आसा. सर्वेस्पोरा तुका प्रसन्न काळार म्हाका कांडी. तुझे उदंदयेन म्हाका तूं आयक सर्वेस्पोरा तुज्या प्रसन्न काळार म्हाका कांडी. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत राया. नमन तुका आमच्या राया. तूं एकलो समापात्यांची दया करता. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे
सर्व स्पॉट तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसो माते वापर मने जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सुम्या उपरांत बारांतलो एकलो जुदास इस्कारियोत नावाचो प्रधान याजका सरशीं गेलो आनी म्हणालो हांव ताका तुमचे अधीन करीन जाल्यार तुमी म्हाका कितें दिशात तांणी ताका रुपयाची 30 नाणी मेजली आनी त्या दिसांत हांव ताका धर्म दिवंक एक बरो संद्राप जुदास सोदतालो फूग नादिल्ल्या उंड्याच्या परबेच्या पयल्या दिसा शिस जेजू सरशीं येवन म्हणाले आमी खंय वचून तुका पास्काचें जेवण तयार करीत म्हण तुजी खुशी जेजून तांकां सांगलें शहरा भितर फलाण्या मनशा सरशीं वचा आनी ताका सांगा मेस्री म्हणटा म्हजो वेळ लागीं पावला हांव म्हज्या शिसां सांगता तुज्या घरा पास्काची परवण करता जेजून सांगलेल्या प्रमाणे शीस गेले आनी पास्काचें जेवण तांणी तयार केलें सांज जातच आपल्या 12 शिसां सांगता जेजू जेवणाक बसलो जेवणार आसतना तो म्हणालो सतत हांव तुमकां सांगता तुमचे मदलो एकलो म्हाका घातान पराधीन करतलो शीस आकांतले आनी एक एकलो हांव तो सुम्या अशें विचारी लागलो ताणें तांकां जाप दिवन म्हळें जाणें म्हजे सांगता पलगनांत हात घाला तो म्हाका पराधीन करतलो मनशा पोत पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा त्या प्रमाणे वेता तें खरें पूण ज्या कोणा मुखांतर मनशा पोत पराधीन जाता ताका हाय काटा काटा जल्म कुंसुनातलो जाल्यार त्या मनशा कितलें बरें आसतें तितल्यार घातान पराधीन करूंक वेतल्या जुदासान म्हळें हांव तो मेस्री जेजून जाप दिली तुमचो तें सांगताय देवाचे उतर हे वंदनी तुका क्रिस्ता देव हास्त्या तोंडान दिता तसल्यांक देव वर्त्या तरान आशिर्वाद घालता जें कितें तुमी मोगाची काणीक बेटवणी करूंक चिंतलां तें तुमी हातान घेया तुमचे ते पयशे आनी हातान घेया आनी एक घडीभर दोळे धांपून तुमच्या आवय बापायचो तुमच्या व्यापार वैवटांचो तुमच्या घरा आसो या तुमच्या बेळ्या आसा दिसपडटो ग्रास आसा तुमची भाव भयण या आवय बापाय कुटुंबाची वावर करना आसा तांचो उडास करया सर्गेंचे बापा ही भुरगीं तांच्या आवय बापायन दिल्ल्यांतलें तुका ती भेटयतात ही ताची बेटवणी काणीक तूं स्विकार कर तांच्या आवय बापायच्या व्यापार वैवाटाचेर तांच्या बेळ्यांचेर तांच्या शेतां भाटांचेर आशिर्वाद घाल 100 वांट्यांनी तांकां प्रतिफळ फोव कर आनी तांच्या जिवितांत आर्थीक रितीन कितेंच उणें पडोवंक तूं ताका फोव कितेंच उणें पडोवंक तांकां दिनाका वर्त्या तरान तांचें जिवीत आशिर्वादीत कर आमकां समी ह्या आमच्या मोगाच्या काणिके सवे बुंड्या आनी वायना सवेन तुका आमी भेटोवन दिता आतां आमी सांगाता मेळोन भेटवणेचें गीत गावचें जीवन मुझे सोमिया भोरते देने मका संसारिया पैना जाऊ ये खरे बलिदान जीवन मुझे सोमिया भोरते देने मका संसारिया पैना जाऊ ये खरे बलिदान जेजू संगी भेटो दीता हिलान कानी जेजू संगी भेटो दीता हिलान कानी गोवावुंडो दाका सोर बदलू
मासारता गोवावून दाकासोरम बोधू मासारता जीवन मुझे सुमिया वर्ते दे मका सो सारिया पुया साये करे बलिदान भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पतिदेव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्या पुलिसच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेव. सर्वेस्परा जेजूच्या कश्टा मरणाचो गूढ संभ्रमून आमी तुका भेटयता ती देणी देण मानून घे. ह्या गुटांत आमकां मेळटा तो ताच्या कश्टा मरणाचो फळ आमचे भक्तिवंत जुनिये दिसान दीस वाडोवचो कर क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोरा थंय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवा दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधर आनी ससनाचे देवा सब काळी आनी सब थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. ताच्या जिवीत दितल्या मरणाचे आनी वैभवी पुना जिवंतपणाचे भोव पवित्र दीस लागीं पावले. सैतानाच्या गर्वाचेर ताणें जैत व्हेलें आनी आमचें तारण ताणें केलें. ही वर्ती गणितां सोडवणेची आमी भक्तीन संभ्रमता ह्या दिसांनी. देखून जेजू वरवीं देवदूतांचो दळबार संतोशान भरोवन तुजे मुखार निरंतरी तुका वाखणटा सरकार. तांचे वाखणणेक आमचेय ताळे मेळोवंक आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित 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 दळबारांचो सर्वेस्पोर तूं. सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उसगीं तुका जय उसगीं तुका जय उसगीं तुका जय उसगीं तुका जय. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका जय. उसगीं तुका जय उसगीं तुका जय उसगीं तुका जय उसगीं तुका जय. बापा करस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रात्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कस मरून सुसूंक आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे वसत समर्पोवची. तेच परी जेवण जाता सणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें रगत पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी सुमेत मनशां बसव तें वारवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. भावार्था सोगुट परगटुया. तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवन वरवीं
तुवें आमकां सोडयलाय सोमिया संवसाराच्या सोडबंदारा आमची सोडबंद कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुन्हा जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवित संवंडो आनी सोनवेची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कुणारोगा सेवतेला आमी सुमेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा सगळ्या संवसारार विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा, पिटर पॉल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो भरवसो दवरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची तूं काकूत कर. बापा तांकां आनी तुज्या इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तान तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. ओंकार मरिये देवाचे माये संगाती, भाग्यवंत जुजे तिचो निश्कळवंत पती, भाग्यवंत धर्मता, सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन एसवीडी सभेचो स्थापक, सांत जुजे फेर्नांडमेट्स एसवीडीचो चायना गेल्लो पयलो मिशनरी आनी सर काळी तुका मानवल्यान एसवीडीचे मार्तीर त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. देवाची रास आमचे थंय येवं, देवाची खुशी आमचे थंय जावं म्हणून आमचेर, आमच्या घरच्या सान्याचेर, आमच्या फिरगजेंचेर, सगळ्या कातोलीक पवित्र सभेंत, सगळ्या देशांत हें आसूं दी म्हूण आमी आतां सांगाता. जेजूचे केल्ले मागणे म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या मुक्षिता तशें आमची पदकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडों दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्त आनी बरवशीन अत्रेक तेलांक आमकां तुज्या उदा काकुळतीन सरपातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. सुमा जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोमदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचें न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिवन एकवटान सांबाळ. तुजे येता राजवळ चलयता ही सासणाच्या सासणाक. क्षमेची शांती सदां काल तुमचे सोवाय आसूं. एकामेकाक शांती दियात. क्रिस्ताची शांती. देवाची शिडी संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पोसवन आसा जेजू क्रिस्त देवाची शेळी आमचो सोडवंदार. आमकां ताचो खऱ्यापणी पाटलाव करच्या खातीर आमकां गटाय मेळच्या हे जेवणाक पयले आमी सगळीं सुभागी. तुमचें बाग म्हाका फावना, तुज्या सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या मोगान बरो सोम्या काळजांत येता, तुकाच म्हाका दिवून जिणी नंदन करता. स्वागत मोगाळ सोमिया काळजांत ये म्हूण मागता. म्हाकाच तुका दिवून तुजे तें जाता. स्वागत
काळजांत येवन मागता म्हाकाच तुका दिवून तुजे दयेक जाता खानान तुझ्या पोस्ता कुरपे झरला भयता सुकोन गेल्या शेळया गोपान पाटी घेता स्वागत मोगाळ सोमिया काळजांत येवन मागता म्हाकाच तुका दिवून तुजे दयेक जाता स्वागत मोगाळ सोमिया काळजांत येवन मागता म्हाकाच तुका दिवून तुजे दयेक जाता प्रार्थुया. जेजू तुमच्या काळजांत आयला तर भाव भयणीनो भुरग्यानो आज सोणू बेरावा हे निमाण्या मागण्या म्हणटा आसतना संपूर्ण तरान देवाचे आशिर्वाद तुमचेर तुमच्या कुटुंबाचेर पडों जणवायन आनी कृपेन तुमी सकटा वाडोवन देवाच्या हातांत बरी हातेरां तुमी जावं. सर पदवीदार देवा आमच्या विश्वासी बापा आमी तुका समर्पिलां तें बलिदान तुज्या पुताचें मरण परगट करता. ह्या ताच्या मरणा वरवीं तूं आमकां अमर जिवीत दिताय म्हूण आमी बावडटान सत मानता. तें महिमेवंत अमर जिवीत पुना जिवंतपणान आमकां मेळटलें म्हूण तीर बरवसो धरून ह्या दुखाच्या कोणांत आमच्या क्रिस्ती आपोवण्या प्रमाणे धिरान चलोवंक आमकां फावो कर. आमच्या सुम्या जेजूचें नांव बी. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसो. सर पदवेदादे बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाची गोड उपकार. सोम्याक दिन वासुया तो बरो. सोम्याक दिन वासुया तो बरो. सोम्याक दिन वासुया तो बरो. मोगा परमिता सोकोरो. दिन वास्तोलो सोम्या सर्वय काळी वाकंतोलो महिमा सांसा काळी. रस्ता तो सर्गानी या संसारी राया मा सर्वासो सर्गाळी. सोम्या दिन वासुया तो बरो. सोम्या दिन वासुया तो बरो. सोम्या दिन वासुया तो बरो. मोगा परमिता सोकोरो. मोगाळ पुता सोवे अंपार मरिया शिवा दी
येवन क्रुसाचे कडवे आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर पदवेदारा देवा पा सर आशिर्वादाचो उगम तूं, सर देण्याचो दातार तूं, सर कृपा तुजे तावन आमकां व्हळटा. सर गुप्तकन तुज्या भुरग्यांचेर आशिर्वाद घाल. तांणी आशिर्वादीत करून काडले ते वस्तू तूं पवित्र कर, भगेवंत कर आनी तुज्या सर्गींच्या सक्तेन तांकां भर. ते मीठ आनी उदक आनी तेल तूं पवित्र कर, भगेवंत कर. ताजे द्वारे तुज्या भुरग्यांक वायटाच्या खोटेपणाच्या साहित्याचेर जैत लाभय आनी हरी एक पिडा शिडा गूण जायशें. तुजी भुरगीं ती आपल्या कुडीचेर आनी पिडेस्तांचेर मागता आसतना बरी भलायकी तांकां लाभोवन दी. सर ते रेलिकतांनी हाडिल्ल्यो, ते बेंतिण्यो, ते कंतां, ते क्रुसिफिक्स आनी ते इमाज्यो आनी पवित्र पुस्तक कंतारांचे मागण्याचे बूक सगळे पवित्र कर. ते वापरून चड आनी चड तुज्या सोडवणेचो फळ जोडूंक आमकां फावो कर. हे आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नावी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो आनी सर पतीदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो त्या सर अस्तूंचेर आशिर्वाद घालूं आमेन. पवित्र स्वागत पवित्र आत्म्या तुका आमचे मोरे. तुज्या सक्तेन आमकां बर, तुजे सक्तेन आमकां बर. राव तूं आमचे सवे. स्वागत पवित्र आत्म्या तुका आमचे मोरे. तुजे सक्तेन आमकां बर. राव तूं आमचे सवे. तूं जिवीत दिवचें उदक, तूं जिवीत दिवचें उदक. सस्ता वळची बुजवंदार आनी बुद्देना सगळे तुझलं. स्वागत पवित्र आत्म्या तुका आमचे मोरे. तुजे सक्तेन आमकां बर. राव तूं आमचे सवे. आले हालेलुया. आले हालेलुया. आले हालेलुया. आले हालेलुया. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. आमचे मनाधिक बाप सिप्रियान लुईस जावन आसात. आमचे डिरेक्टर बाप आनी आमचे वडील म्हणजे सुपिरियर जावन आसात. ते तुमच्या लागीं 2 उतरां उलयतले आनी हांगासर जाल्ली रेतेर कितली बरी जाली, कितल्या वर्त्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तेची, प्रेरणाची, अभिशेकाची जाली ह्या विशयान ते उलयतले आनी आमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटले. मोगशा भुरग्यानो आनी सर भाव भयणीनो, देवान आमकां हे दीस फावो केल्ल्याक देवाक आमी अर्गां दिता, ताका आमी दिन वाचता. अशें सांगाता येवचें एका काळजाची एका मनरिजवान आमी सांगाता रावून मागचें हे वर्ते आमकां धदोसपण देवाक आमी अर्गां दिता. ह्या जाग्यार देवीक उलो देवान आमकां दिला. देवीक उलो दिवन ह्या देवीक उलो रितीर मंदिरांत आमी सांगाता मेळ्ळा. देखून देवा धन्य देवाक जावं अर्गां आनी महिमा. आनी हांव देव बरें करूं म्हणटा तुमकां मोगाच्या भुरग्यानो. तुमी जर तर देवाच्या उल्याक पाळो दिवन येवंक नातले जाल्यार हे 3 दीस असे आमकां जाते नात. देखून पयलो सुवातेर तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. तुमी इल्लो सॅक्रिफायस करन, त्याग करन देवाच्या मोगान तुमी हांगा आयलात आनी हर एका एक्टिविटीसांत चटुवटिकेंत तुमी पात्र घेतला. देखून तुमी दिल्ल्या सहकाराक, तुमी दिल्ल्या आदाराक तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी शाबासकी पाठयता. तुमी सर ताची कामां बऱ्या तरान केल्यांत तुमकां शाबासकी फावो आनी देव बरें करूं म्हणटा.
देव बरें करूं म्हणटा तुमच्या आवय बापायक वडिलांक तुमकां तांणी धैर्यान धाडलां तर तुमी तांकां देव बरें करूं म्हणून सांगा. तुमच्या आवय बापायक वडिलांक फाटीं तुमी घरा वता आसतना आमी तांचो उपकार बावडला म्हूण सांगा. तांचे खातीर आमी मागता, तुमच्या खातीर आमी मागता म्हूण तांकां तुमी सांगचें. तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी प्रत्येक दिसा तुमच्या फिरगस पाद्रेपांक तांणी एनावन्स केलां, तशेंच ऑर्गनायज केलां. 6 जाणां भुरग्यांक हांगा हाडूंक तांणी आदार दिला. देखून तांचो हे मुडास काडून हांव देव बरें करूं म्हणटा. तांचे खातीर आमी मागता तुमच्या फिरगसा खातीर. आनी देव बरें करूं म्हणटा सबार वॉलंटियर्स आसात हांगा. सबार वॉलंटियर्स तुमी जायते कश्ट वावंट काडला, सॅक्रिफायस केला. देखून तो सॅक्रिफायस सगळ्या इगर्ज खातीर कातोलीक पवित्र सभे खातीर तुमी भेटयला. ही भुरगीं वाडोवन येवची जाल्यार तर तुमचो सॅक्रिफायस, तुमचो मोग चड म्हत्व असो. ते हांगा कोण वॉलंटियर्स आसात, कोण हांगा नात, कोण सकयल आसात, तांकां सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा देविकलो रितीर मंदिराच्या नांवान. आनी सगळ्यांक हांव बरें मागतां. आनी की तुमचो सॅक्रिफायस त्याग इगर्ज मातयेंत धदोसकायेचो जावं दी. आनी म्युजिकाक आमकां सिंगिंगाक आनी म्युजिकाक आदार दिला. मॅक्सी मोराज म्युजिशियन आनी ललिता सिंगींग करन. देखून तांकां हांव प्रत्येक तरान देव बरें करूं म्हणटा. लितुर्जी सर मागणी मिसा बऱ्या तरान करूंक तांणी व्हरतो आदार दिला. तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी 6 जाणांनी काम केलां, जावं किचनांत, ऑफिसांत, मिडियांत, फोटोग्राफर जावन तर बाबळीनो एका आनी एका तरान हर एका संगतीन वावर केला. थोड्या जाणां तुमी पळयलां, थोडीं पळयनासतना खंय जायतीं काम करनासात, विनवणी करनासात. अशें बाबडी सगळ्या कंपाउंडांत तुमचे 3 दीस बऱ्या तरान जायचे जाल्यार 6 जाणांचो वावर आसा, त्याग आसा. देखून कोणाचीच नांव काडिनासतना सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. तांचे खातीर हांव मागता. आनी आमी सगळ्यांक देविकलो रितीर मंदिराचे याजक आमी विनवणी सगळ्यां खातीर आमी मागता. आनी प्रत्येक सर हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी आभारी मनाच्या भगणांनी आमच्याच पाद्र्यापांक जायतो सॅक्रिफायस तांणी केला, प्लॅन तांणी केला, तुमी सांगता तांणी वावुरल्यात. सर हांगा देविकलो रितीर मंदिराच्या याजकांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी तांचेर देवाचो आशिर्वाद, देवाची कृपा जाणव हांव मागता. सर पाद्र्यापांक तुमी ताजे भेटच्यो आनी देवाक आमी अर्गां दिवची. एका सुत्रान कोणाक हांवें सोडलां जाल्यार सगळ्यां खातीर हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी मुखेलें कार्य दुसरें पाद्र्यापाक आमीचे चलोवन व्हरतले. देखून देव बरें करूं समजता. प्रेज द लॉर्ड. मुझे नांव ग्लेंडी सिल्वा, हांव बोंदेल थावन आयलां. फस्ट आमी चिंतले रेतीर म्हणटना खंय सगळो दीस मागणे कांय एंटरटेनमेंट ना. 24 hours मागणे म्हणूंक ताचे उपरांत कांय आसचें ना. मीस मागणे रेतीर आराधन म्हूण चिंतलें. पूण हांगा येयल्या उपरांत कळ्ळें रेतीर भुरग्यांची रेतीर म्हणटना खाली मागणे मात न्ही, पूण ताच्या मदें भुरग्यांक खेळ, क्विज, वांजेलाविशन कितें गोत्त आसा तें सगळें कळीत जावचें म्हूण. हो जागो इल्लो फेमिलियर आसा म्हाका. ताचे उपरांत फादर अनिलाची वळख म्हाका फस्ट जाल्ली. आमच्या बोंदेल इगर्जेक आयिल्लो फादर रेतीर दिवंक. फादर अनिल, फादर सिप्रियन, ताचे उपरांत फादर इवन आयिल्ले. पूण ते दाळा अनिल पाद्रपाची म्हाका लागशिल्ल्यान वळख जाली. कित्याक ते दाळाय तांच्या हातांतून प्रायज विन जाल्लो. तांणी विचारलें एका क्वेश्चनाक, ताच्या हातांतून प्रायज विन जाल्लो. ते दाळा तावन म्हाका अनिल पाद्रपा वचची वळख बरी जाल्या. शें आमी फस्ट आयिल्ल्या पोरचे दीस सांगून पावले उपरांत डॉमेट्री पळयले, सगळे जाले. रेतीर फस्ट इल्लें बोर जालें मात. ताचे उपरांत कळ्ळें इतलें तिका एन्जॉयमेंट जालें. हर एक कडेन तशें बोर जाता फस्ट. शे रेतीर बरी जाली. देवाची वळख आमकां लागशिल्ल्यान मेळ्ळी. जेजून आमचे खातीर कितले कस असले, आमकां कितें आमच्या आबाच्या खातीर कितें केलें म्हणून आमकां कळ्ळें. हांगासर लागशिल्ल्यान आराधनाचे कोपे लायल्यान ते वचून मागणे करन आनी जेजूक आमी लागशिल्ल्यान मेळ्ळ्या. हांगा आयिल्ले उपरांत देवाच्या उतरांत म्हणजे वांजेलाचे सर पुस्तक आमकां कळीत जाल्यात. आनी की आसच्या रेतीर एक बऱ्या तरान येवंक अवकाश मेळ्ळ्यार खंडीत सोडीन हांव येता. आनी केदळ्याचे गोतूना रेतीर आनीक फावटी अवकाश मेळ्ळ्यार खंडीत येता. तशें सांगून म्हाका मस्त एन्जॉय जालें. तुमकां एन्जॉय जालें म्हूण चिंता. सगळ्यांक एन्जॉय जालें तर सगळीं सांगाता मेळून ताळयो बेटा. जोरान बरें जालें. सगळ्यांक बरें जालें. कितल्या जाणांक जेवण बरें जालें? जेवण दोनी हात वयर करून ताळयो बेटा. देखून आमच्या किचनांत वावर करता आमचे बहीण प्रामेळा आनी ताचे सांगाता जयंती, वसंती, म्हाका समा नांवां येनात. आनी जायती आमचीं कामागारां आसात, वॉलंटियर्स आसात, आमच्या विनवणेच्या पंगडाचीं आसात. फाटल्यान थोडीं जाणां बसल्यान
जोरान ताळयो बेटा तांकां आयकचे सकला असल्यार किचनाक. व्हेरी गुड. भोव अपुरबेन बरें करणारी रांदला. आमच्या ऑफिसांत आसात रीना आनी स्मिता आसात की फाटल्यान. रीना आनी स्मिता तांकां जोरान ताळयो बेटा. आनी आमचो फोटोग्राफर ताणें बरेंकान फोटो काडल्यात की ना, व्हिडियो काडल्यात, तुमी युट्यूबार पळोवंक शकतात. आमचो क्लेमेंट ताकाय ताळयो बेटा जोरान. मागीर आमचो भाऊ मॅक्सिम करता आसा न्ही तो सिद्ध कट्टेचो आनी ताच्या सांगाता रॉलिटा तांकां ताळयो बेटा जोरान. हांव जितन जॉयल आसता माड्यांतेर माड्यांतेरच्या भुरग्यांक हांव साक्ष दिता. काल बरें करताना एक्टींग केलां ताळयो बेटान देवाक अर्गांनी उपलाब दिया. खंडी जावन आमी माड्यांतेरची भुरगीं मागणे करूंक म्हूण आमी हांगा आयिल्ल्या न्ही. आमी एक रचेर एक जॉली करूंक म्हूण आयिल्ल्या म्हणयत. तरी पूण हांगा आयिल्ल्या उपरांत आमकां होली स्पिरिटाचो अनुभव जालो. आमच्या बिहेवियरांत चेंजीस जाले. आमकां जेजू थंय आमचो आनी जेजू थंय आसलो रिलेशन घट जालो. आमी हांगा येवच्या पयलें फोन माध्यमां आनी इतर आतां न्हू जेजू आनी आमच्या मदें एक व्हडलो एक वॉल बांदलो. ते कांपौंड उतरूंक कोणाकी सादिनातले तसले देंवसारान कांपौंड बांदलें. तरी हांगा येवन मागण्याच्या बळान ते कांपौंड सगळें फुटून गेलें. खंडी जावन हांव हांगाच्या पाद्रेपांक थँक्स म्हणटा. असले मागणे आमी लायफभर उडास दवरतले हांव. आनी तशेंच हांगा आमकां माड्यांतेरच्यान कुमो केल्या हेर सर हांगा रेतेरेक आयिल्ल्या जनांक हांव देव बरें करूंक म्हणटा. ते जावन आसात ग्रूप लिडर्स जावं दी, वॉलंटियर्स जावं दी, सिस्टरां, टिचर्स, हेर सगळ्यांक हांव देव बरें करूंक म्हणटा. आमकां देवाचो अनुभव आमच्या भितर रुंदायेन तो वर्णूंक जायना तसलो अनुभव आमच्या भितर प्लांट केला. तो आनी केदींच डिस्ट्रॉय जावंक शकचो ना. खंडी जावन माड्यांतेरच्यान वयगी न्हय, माड्यांतेरच्यान वयगी न्हय, वयगी न्हय आनेटी जोरू. खंडी जावन तुमच्या थाळ्यांत आमकां कळटा माड्यांतेरच्यान कितलो भावार्थ तसो अनुभव जाला म्हूण. थँक्यू फादर्स, थँक्यू. हांव पयल्यान हांव धन्य देवाक अर्गां दिता. हांगासर आमकां हाडल्याक हांगा येवंक एक येवजण केल्ल्याक. ताच्या उपरांत फादर बेजिल वास, फादर ऑल्विन एस.जे. आनी आमच्या सांगाता सदांच आशिल्लो फादर ऑल्विन एस.जे. आनी वॉलंटियर निशाल. तशेंच हेर सर ग्रेशी आंटी, ट्रेसी टिचर सर्वांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी म्हजी 2 उतरां आगेर करता. देव बरें करूं. देव बरें करूं. भोव अपुरबेन उलयलो. माड्यांतेरची व्हडा संख्यान हांगासर आयल्यांत देखून माड्यांतेरच्या सर भुरग्यांक हांव काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा. ताळयो बेटान उल्यास. बारी बरी तुमी जावन आसात. तुमचो फादर बेजिल वाज म्हाका मोगाचो इश्ट. तुमी गेल्ल्या वेळार पाद्रापाक म्हजे रेकाद दिया, म्हजे ग्रिटिंग्स दिया. सांगातास फादर ऑल्विनाक आनी थंयसर आसल्या सर पाद्रापांक आनी हेरांक. जशें फूल उदका वीण व्हांवता, जशें हांव मोरये वीण मोरता, कसली अर्गां आनी होगळां दिवंक फावो हांवें देवा. खुशी मोजी केली व्हडली दिल्याक माय सर्गा वयली. कसली अर्गां आनी होगळां दिवंक फावो हांवें देवा. खुशी